नमस्कार आणि ओंकार. साखळी कितें तरी कुजबूज चालू आसा. कितें ती? साखळेन व्हडली कुजबूज चालू आसा. एक कुजबूज आसा ती खंय तरी हावजींग बोर्डाची न्हू जागो आसा थंय नर्सींग स्कूल चालू केला आनी त्या नर्सींग स्कुलान 1.5 वर्स जाले म्युन्सिपाल्टीक जे पयशे दिवंक जाय ते कांय दिना. पण त्या हावजींग बोर्डान जे हॉल आसलेले ते कित्याक लागून ते हॉल बांदले लोकां मदीं सामकी कुजबूज चल्ल्या. म्युन्सिपाल्टी थंयसर कांय विचारूंक वचना, कित्याक वचना, कितें विचारूना कांय ना. ते हॉल बांदलेले लोकांक लग्नाक लागून, ते हॉल बांदलेले लोकांची बर्थडे जावं आनी कितें प्रोग्राम बारीक बारीक कितें प्रोग्राम करूंक जाय अशाक लागून ते हावजींग बोर्डाचे हॉल आसा ते हॉल कोणे तरी कॅप्चर करून दवरला आनी नर्सींग स्कूल म्हणून ते जर घातलेले आसा आनी बबली आनी बंटी आहा ती सामकी लूट चल्ल्या. PWDच्या कायद्या प्रमाणे खरें म्हणजे जाल्यार 1.5 लाख रुपया म्हयन्याक ते इन्कम म्युन्सिपाल्टीन वचोंक जाय आसली. पूण म्युन्सिपाल्टीचो चेअरपर्सनूय विचारना, म्युन्सिपाल्टीचे कॉन्सुलरूय विचारना. कित्याक इतलो धाक आसा? इतलो धाक कित्याक आसा? ही कुजबूज चल्लेली आसा. आमकांय मेळना, फंडय मेळना म्युन्सिपाल्टी जाल्यार हे दवरला कित्याक? एक जाय कित्याक? हे कोण हो बबली आनी बंटी जे नागोडे चल्लेले आसा गोंय काबार करता, म्युन्सिपाल्टी काबार करता आनी कोणाक गट्स जायना. भितरल्या भितर इलेक्शनाक लागून आतां ही कुजबूज लोकांची व्हडली चर्चा चल्लेली आसा. अशे कुजबूज न्हू साखळेन भरपूर कुजबूज आसा. लोक भिवन कोणाक कितें सांगूंक वचना. कित्याक ना तुका ट्रान्सफर करता, नाजाल्यार तुज्या घराचेर बडी हाडटा, नाजाल्यार तुका आनी कितें करता असो धाक घालून दवरला त्या बंटीन आनी बबली. आनी हेकाच लागून लोकांची फक्त कुजबूजच उरल्या. लोकांची फक्त कुजबूज उरल्या, प्रतिक्रिया कोणाक ना. हांव ते साखळेकारांक सांगूंक सोदता, अरे बाबा हेच्या फाटल्यान कोण म्हणून विचार करतात लोक. काणी हाडपाची हेच्या पयलीं तुमी कांय विचार केलो ना. हेका हाडच्याय पयलीं तुमी विचार करूंक ना, जावं हेच्या पयलीं आसले तेका विचार करूंक ना. आत्तां कित्याक विचार करूंक जाय? फातर सुद्दां दवरा तेका निवडून हाडा. पण ह्या बबलीक नाका आनी बंटीक नाका. ह्या बंटीक जाल्यार अजिबात नाका. दुसरी आनी एक कुजबूज आहा. तुमकां खबर आहा हरवळ्या पांडवाचें घर आसा, फातरांनी कोरलेले पयलींच्या काळाचे. ज्या वेळार पांडव आसलेले त्या वेळाचे थंयसर घरां आसा. आमी पयलीं ल्हान आसतना बी थंय पिकनिकेक वयतालीं, वनभोजन करतालीं, थंयसर भोंवप येवप आसलें. थंयच्या आशीक कुशीक न्हू 40-45 कितलीं तरी घरां थंय बांदलेलीं आसा. ती घरां एज पर हेज्या प्रमाणे कायद्या प्रमाणे त्या घरांक लिगलायज करपाक मेळना. लिगलायज करपाक मेळना. कायदो आसा ताका की थंयसर त्या पांडवांचें हें बी आसल्या कारणान थंयसर लिगलायज घरां करूंक मेळना. तरी सुद्दां गोंयकारांनी थंय घरां बांदलेलीं आसा. बरी गजाल आसा बाबडी, रावतात, कांय प्रॉब्लेम ना तांकां, बांदता. पूण थंय एक कुजबूज आनीक चल्ल्या की बबलीचो सामको घट्ट आहा पळय पिये, बबलीचो घट्ट पिये ताका खंय घर लिगल करून दिला. ताका एकट्याकूच 40-45 घरां ताका एकट्याकूच घर लिगल करून दिवप हेचो अर्थ कितें? ही बी कुजबूज चल्ल्या. कितें हें का म्हणून अन्याय का म्हणून लोक वचोन वचोन पांयां पडटात. लोक पांयां पडटात की आमचें करा, आमचें करा, पण जायना. म्हाजें घर ह्या कायद्या खाली सुद्दां तें घर जायना. फाल्यां ह्या बंटीक जर परत हाडलो, जावं बंटीन उजवड घातलो परत येवपाचो, लोकांक धमकी दिवंक जावं अशें तशें करून राजकारण करून जर परत येयलो जाल्यार ती 40-45 घरां सुद्दां मोडून घालपाक तो वगत ना. थंय मागीर सरकाराचें कितें तरी हें तें आतां कशें हावजींग बोर्डाची सगळी प्रॉपर्टी खाल्ल्या तशें करून अशें कितें तरी जावपाक शकता. म्हणून लोकांक हांव म्हणूंक सोदतां की गोंय काबार जाल्लें आसा तुमच्या बंटीक लागून. उपकार करा, फातराक हाडा, वळशाक हाडा, जावं आनी कोणाक हाडा, सोण्णांक हाडा, फुटलेलो कुसलेलो नाल हाडा, पण हेका हाडूं नाका. तुम्ही नर्सिंग होमाचे तुमी एक म्हणले तुम्ही जाल्यार ताका परमिशन आसा ताका? परमिशनूय ना. म्युन्सिपाल्टीक पयशे दिना म्हणजे तूं पळय कितें आसा दादागिरी. ही दादागिरी. हें हांव खातलो, तें हांव खातलो. तूं पळयना आझाद मैदानाचेर सुद्दां जे आमची हॉलां आसा म्हणजे वयर आतां तो हो आमचो कसलो हॉल तो वयर आहा तो आल्तीना तो? आल्तीन न्हू, आमच्या हायवे रोडार आसा पळय, बांबोळी वयता त्या रोडार. त्या रोडाक ते कोणाक 25 लाख मेळटा म्हणून ते भाड्याक दिला. आनी आझाद मैदानाचेर ही फुकट सवाय हें खावपाचें
आणि ते लुटपाचे आणि हे लोकांक पब्लिकाक जे भोंवपाक आसा ते काबार करपाचे. श्यामाप्रसाद हय मुखर्जीचे मुखर्जीचे ते काबार करपाचे, फक्त हे करपाचे. दुसऱ्यांक गरीब लोकांची जी हें आसा प्रॉपर्टी म्हणजे आमकां भोंवपाचे. आतांच हांवें पळयलें, हांव हांगा अर्दे वर जालें आसा, लोक सगळे हेजे फोटो काडटा, तेजे फोटो काडटा, हांगा रावता, हेज्या वांगडा फोटो घेता. ही पब्लिकाची हें. आनी हांगा आझाद मैदान म्हणजे स्वतंत्र सैनीक जे आसा तांकां श्रद्धांजली जागा. अशी तुमी हावजींग बोर्डाची जागा लोकांक कितें तरी हॉलाक कितें तरी म्हणजे लग्नाचें कार्य म्हणा, बड्डेचें कार्य म्हणा, फुलां म्हणा, आनी कितें असलें जेन्ना घालपाचें आसा ताका लागून जर तो जागो आसा थंय नर्सींग स्कूल घालून दवरल्यार कसली दादागिरी. बरें तूं नर्सींग स्कूल घातल्यार आमकां प्रॉब्लेम ना, पूण फंड तरी दिता. ते म्युनिसिपालिटीचे कावन्सिलर आसा ते निर्लज्जम सदा सुखी, ते बी सगळे तसलेच. ते विचारिना, हे दिना, एक रेजोल्युशन पास करून सरकाराक धाडी बी ना. हे यांचे कितें आसा, अशें केलें जाल्यार तेंचेर मागीर बडी पडटा, तेंचेर बडी पडटा, आमचेरूच पळयना केशी कितले पडटा ते. तशें जाता ते. म्हणून ते लोक कोण उलोवपाक वचना आनी फंडय दिना, PWD हें करना. पण एक आसा, त्या नर्सींग सुमार कलर मारतले जाल्यार PWD, कितें रिपेर करतले जाल्यार PWD, हे सगळे तेणे करप. आतां PWD कोणा म्हणल्यार कडेन गैरफायदो घेता पावराचो. पावराक रावन राजकारणाचे लोक हे गैरफायदो घेतात आनी लोकांक नुकसान करता. लोकांक जाय जाल्यार तितून कांय मेळना. लोकांच्या नांवान स्वताची पोळी भाजून घेवप हेच कुजबूज सगळे साखळेन चल्लेली आसा. ही कुजबूज सामको रंग येयला सद्या, इलेक्शन लागीं पावलेलें आसा, कुजबुजाक सामको रंग येयलो आसा आनी म्हणूनच ही कुजबूज वास्को पर्यंत पावली. तुमी कितें म्हणूंक सोदता, लोकांक कितें म्हणूंक सोदता, साखळेच्या लोकांक? आमी लोकांक एकूच सांगता, बाबा न्हू, हाडलो केलो बरें आसा, आतां सुदरा. कित्याक गोंय जर राखूंक जाय हेतून तुमचोय आमकां सहभाग जाय. खंय तरी ह्या बंटीन घरानूच काडून दवरूंक जाय. कित्याक ह्या बबलीन आनी बंटीन कितें कितें नाटकां केल्लीं आसा. तुमी जर गोंयान रावत जाल्यार कांय जावपाचें ना. आमकां गोंय जर सांबाळूंक जाय, तुमचो आमकां सपोर्ट जाय, हेंच मागता. देव बरें.